सो सध्या सिच्युएशन कशी कितें आहा आतां गोंयांत पेट्रोलाचें? गोंयांत पेट्रोल आनी डिझलाक कसलीच लोकांक हाजी काळजी करपाची चिंता करपाची कसलीच गरज ना. म्हज्या म्हायती प्रमाणे जी सामकी म्हणजे उलोवपाचें म्हणजे न्हय, खरी म्हायती प्रमाणे जुवारी वेर्ना जे ZIOL टँकींग आसा तांचे कडेन हांव उलयलां. तांणी सुद्दां सांगलां की आमचे कडेन 15 दिसांचो स्टॉक जो गोंयांक पावता इतलो स्टॉक आसा पेट्रोल आनी डिझलाचो. कसलेच काळजी आतां लोकांची जालां कितें, हें सगळें जे लोक करता ते खंय तरी कोण तरी न्यूज स्प्रेड करता की हांगा लायनी लागल्या. आतां तूं जर भायर जर वचची जाल्यार लायन आसा. तुमी जर ती स्प्रेड करून जर भायर घाली पेट्रोलाच्यो लायनी आसा म्हणजे तांकां दिसता की हें ना. आज हांवें सकाळीं 6 कॉमेस केलो पेट्रोल पंप. म्हजे कडेन 6,000 आशिल्ले, 8:30 पर्यंत 6,000 काबार. आतां परत 12,000 आयला. कोणाक जाय ताणी येवचें आनी म्हज्या पंपा वयल्यान घेवचें. परत हांव सांगता फाल्यां म्हजे कडेन 24 म्हजें इंडेंट आसा, फाल्यां 24,000 पेट्रोल हाडपाचें. तुमी येया आनी घेया. दुसरी गोश्ट हांव आयकतां थोडी कडेन स्प्रेड जाता की खंयच्या गोंयान खंयच्यान खंय अमके कडेन ड्राय पडलो तो ड्राय पडलो. लोकांक कळकळीची विनंती अशी की तुमी वचा तर पंपाच्या मालकाक नाल्यार मॅनेजराक विचारा की बाबा हो ड्राय पडला तो केन्ना म्हाका मेळटलो. तो जाणा ताजो टँकर परत केन्ना येतलो. म्हाका जर विचारलें हांव सांगता आनीक 4 वरांनी यो तुका म्हजे कडेन पेट्रोल जावं डिझल मेळटलें. कांयच हें ना. नाजाल्यार थोडे कस्टमर सुद्दां तशे आसा, बाबा तुजो नंबर दी, हांव जाय जाल्यार तुका कॉल करता. वीच इज नॉट पॉसिबल टू इन्फॉर्म एवरीबडी एंड हें. पूण म्हज्या हातून काळजी करपाची कांयच चिंता ना. इनफॅक्ट लोड कितलो जाय आनी घेवपाचो आतां घेवन वतले आनी अशीच जर चालू जर 2-3 दिसांनी आमकां बेकार बसचें पडटलें कित्याक लोकांनी भरून दवरला सगळें. ओके, हो एक न्यूज जालो की तुमच्याच पेट्रोल पंपार ड्राय जालो म्हणून. कितें एक्झॅक्टली जालें? ड्राय जालो म्हणजे हांवें सांगलें तुमकां काल राती म्हाका जो 6,000 पेट्रोल आयलें तें हांवें सकाळीं 6 कॉमेस केलें. 9:30 पर्यंत ड्राय जालें. ताचे मागीर कोण तरी प्रेसवालो येता भायर ते म्हज्या भुरग्यांक विचारता ना जाल्यार ना बाबा कित्याक ना ड्राय पडला. ताका सांगलें आसतलें तांणी की बाबा गाडी येता. हांवें म्हजो मनीस धाडलो हांगाच्यान आनी सांगलें बाबा यो भितर येया आनी हांव तुमकां सारकें दिता. ते म्हणटा ना आमकां दिवपाचें ना. आतां ही असली जर करत जाल्यार तांकां तुमी विचारूंक जाय तुमचें इंटेन्शन कितें, की लोकांक रॉंग न्यूज पसरोवन कितें मेळटा फायदो, काय जाणा आशिल्ल्या मनशा कडेन जर वचून विचारलें बाबा सत्य परिस्थिती कितें आसा. आतां जर खऱ्यांच परिस्थिती बिकट आशिल्ली जाल्यार हांव तुमकां अशें सांगचो नाशिल्लो न्हय. कित्याक तुज्यान म्हाका फाल्यां येवन विचारूंक जाता अरे तुवें काल सांगिल्लें इतलें पेट्रोल आसतलें पण आतां म्हजे कडेन 12,000 पेट्रोल आसा. सो आव्हान करता घे आनी घेया. हांव तुका सांगता नॉर्मल सेला प्रमाणे म्हजे कडेन आतां कांय ना म्हटल्यार एक 6-7 नोझलां चालू आसा. ही सुद्दां चालू दवरली जाल्यार 8 पर्यंत 12,000 सोंपचें ना. म्हणजे कोणाक जाय ताणी 8 पर्यंत म्हज्या पंपार. सो लोकांक फक्त ही मेसेज स्प्रेड जाल्या की बाबा पेट्रोल ना ताका लागून लोक कंटिन्यू लायनींग आसा येता. आमी पळयता थोडे कितें करता, थोडे अनफॉर्च्युनेटली तांकां भंय जाला की हें इराक वॉरान खरेंच बंद जातलें.